नमस्कार. आज हांव तुमका एक बायल बामणाल काणी सांगता. एक गांव आशिल्ले. त्या गांवांतू एक बायल बामणाले दंपती आशिल्ले. तांणी मस्त आसे बुरक कोणाकची तांगेले कितलो दुड्ड असल्यारी सहाय करचे म्हूण नाशिल्ले. एक दीस कसन जालें म्हळ्यार तांगे लागीं घरांत एक बायल बामण आशिल्ली. तांकां तांगेले घरा खंयची कामागोस्कर एक डब्ब जाय आशिल्ले. तांगेलो डब्ब ना म्हूण हांगेल्या निंगूच्या आयलींची. हांनी दी विचार आशिल्ली मॅ कितले निमगिल्यारी दीनी. तांणी लास्ट म्हणलें आमकां मस्त अगत्य आस तुमी दिला भारी सहाय जाता आशिल्लें म्हणून. ताकाची हांनी मन ना जाल्यार वरा एक खंयची पोरणे डब्ब काडून त्या बायल बामणाक दिले. ते डब्ब घेवन चमकली त्या बायल बामण. अशी एक 2-3 दीस वत म्हणटना त्या बायल बामण वापस आयलींची आनी तांगेले डब्ब दिवन ताजे आनी एक सान डब्ब तांकां दिलें आनी म्हणलें तुमगेले डब्यान काल आमगेल्या घरांत तूं पील घाल्लें पळयाची म्हणून. तांकां तें पळोवन भारी खूश जालें. पोरणे एक डब्ब दिलेलें न्हयशी ताजे एक सान आनी एक नवो डब्ब मेळ्ळें म्हूण खुशेर कांडून घेतलें. वय वय आमगेल्या डब्याक पील घाल्ला हांवें दिया दिया म्हूण काडून खुशेर घेवन घेतलें. आनी ಸ್ವಲ್ಪ दिसान तांणी वापस आयलींची आनी म्हणलें आमकां जी एक तांबी जाय आशिल्लें तुमी उपकार जाता तांबी दिल्यार आमकां म्हणून. त्या हांणी लेखलें दिवया कशी वापस हाडून दिता हांवें म्हणून रुप्या तांबेक हाडून दिलें. ते बायल बामण तांबी घेवन गेलींची आनी 2-3 दीस म्हणटना वापस येवन म्हणलें घेयाची तुमगेली तांबी हो म्हणून. आनी ताजे आनी एक सान रुप्या तांबी दिवन म्हणलें कसा म्हळ्यार काल वापस तशी जाल्ली पळयाची तुमगेले तांबयान आमगे ते पील घाल्ला म्हणून एक सान रुप्या तांबया ओटू दिले. तावळी हांकां भारी खूश जालें. रुप्या तांबया ओटू आनी एक सान रुप्या तांबी मेळ्ळी म्हणून. आनी म्हणलेलींची मना लेखलांनी हें बायल बामणाक खंयची पिशी लागला निर्जीव वस्तू आमगेले ते पील घाल्ला म्हूण प्रतीपंत ताजे आनी एक सान कसाकी हाडून दिताची आसो आमकां कितें तांणी नव दिताशे आमकां लाभू नव जाताशे म्हूण तांवें काडून घेतलानी. वय वय थँक्यू आमगेले तांबयान पील घाल्यार हाडून दिलें मू तुमी आमकां म्हूण सांगून काडून घेतलें. तशी ಸ್ವಲ್ಪ काळ गेल्ले एक दिसू हांगे ते लागीं घरा बायल बामणा ते कसाकी एक पूजा आशिल्लें. तावळी तांकां एक व्हड ताट जाय आशिल्लें. तशी हांणी येवन निमगिलें आमगे ते ताट ना एक व्हड ताट दिल्यार तुमगेले उपकार जाता आशिल्ले म्हणून. तावळी हें बायल बामणान कशें लेखलें म्हळ्यार हा कशीच दिल्यार ताजे एक सान आनी एक हाडून दिता हांवें स्टिलाचे रुप्याच्यांनी दिल्यार सान वापस हाडून दिल्यार ताका तितलें मोल आसना. आपण भांगराचे ताट दिवया सान भांगरा ताट हाडून दिल्यार ताका मस्त मोल आसता नवें म्हूण आलोचन करून हें बायल बामणान भांगरा ताट हाडून दिलें. तावळी कसन जालें म्हळ्यार हें बायल बामण तें ताट घेवन चमकलींची. तें ताट घेवन गेल्ले तावळी सुमार दीस जाले. हें ताट वापस हाडून दितना तांणी हांकां भंय करूं सुरू केलें. भांगरा ताट घेवन गेल्ल्यांची वापस हाडून दितना म्हणून आलोचन करून हांणी एक दीस कोप्पान तांगे घरा बागला गेलींची आनी निमगिलें कितें आमगेलें ताट आनीक वापस दिनी मू तुमी म्हणून. तावळी ते लागींच्या बायल बामणान म्हणलें आमी कशी सांगची म्हूण मना वता नाशिल्लें तुमी आयली नवें चांग जालें आमकां सांगूंक भारी बेजार जाता जाल्यार काल रात्री तुमगेलें ताट हुशार नाशी मेल्लें म्हणलें. हें बायल बामणाक मात थंड दाराक केलेलशी जालें. ताट मरतवे फट्टी सांगू नाकाची आमगेले भांगरा वस्तू दिवची नाका म्हूण तुमी आलोचन करता नवें म्हणलें. ना ना बदल सांगता आसाची तुमगेलें ताट काल रात्री मेल्लें आमी ताका खुद्द वचून लासून आयलींची म्हणून सांगलें तांणी. तावळ हांकां कोप आयलें आनी तांणी गांवचे मुख्यस्था पुरा ओट्टू करून जोर गलाट केलें. पळयाची हें 2 बायल दंपतीन आमगेले भांगरा ताट व्हेल्लेले आतां वापस दियाची म्हळ्यार ते मोरून गेले म्हणटा खंयच्यो वासकी म्हूण निमगिता तांणी. तावळी ते गांवचे मुख्यस्थ निमगिताची ताट मेल्लें म्हणटावे कसन हें म्हणून. तावळी ते लागीं घरचे दंपती म्हणटाची ना हांव तुमकां पुरा विशय सांगता पळयाची म्हणून तांणी सांगताची पळय हांगेले डब्ब आमी व्हेल्लेले ते डब्यान पील घाल्ले आमी ताका वापस दिले. तांगेले तांबे व्हेल्लेले आमी रुप्याचे तेवूय पील घाल्ले वापस दिले की ना निमगेयाची म्हूण म्हणटा. तावळी त्या बायल बामण म्हणटाची वय वय आमगेले डब्यान पील घाल्लेले आमगेले तांबयान पील घाल्लेले वापस दिले तांतूं व्हड विशय कसो ना आमगेले पील न्हू ते म्हणून म्हणटा. तावळी
हानी म्हणताची वय ते पील घालल म्हणके कालया ताट वरा आमगे ते असताना हुशार नाशी मेल्ले आता मेल्लेले हकलास सुंजल्ला आम्ही ताटाक आत वापस दी म्हणून आम्ही कशी दिवचे म्हणून तावळी त्या मुख्यस्थापुरा मनात हास येता तांनी तावळ म्हणताची वय वय तांनी सांगताशे समज तुमगेल डब्बो तुमगेल तांबियो पील घालत म्हणारी तुमगेले ताट मरू कसला साथ तुमगेल डब्या पिल्लाक तांबिया पिल्ला दिला नव्हतानी तशीची मेल्लल ताटाक त्यांनी दिवू जायना त्यांनी लासून जाला तशी तुम्ही वापस घरा वचयत म्हणून सांगून तांका सांगून पटयताची धावळी या दंपत्यांक भारी बेजार जाता भांगराची ताट गेल्ल मो हाताच्यान म्हणून तावळली बेजारारी घरा वताची या काणीचे तात्पर्य कसं सांगाची आमका कष्ट पावना जाल्यार खंयचे वस्तू सुलभेर मेळना आणि मस्त आशी पावल्यार आशिल्ले वरा नष्ट जावचेची ताकाची चड आश पावूनच आमगेले हणेबरांत कसं असती ते आमका मेळणू मेळता म्हणून तुमक्या काणी खुश जाला म्हूण लेखता नमस्कार.